म्हजें नांव आसा आनंद भास्कर गडकर. म्हज्या बाबाचें नांव भास्कर बाबलो गडकर. हांव तुमच्या फुड्यान आयज इतक्याकूच येता की हांव सगळ्यांच्या डिपार्टमेंट सगळीं डिपार्टमेंट दारां हांवें धाडयलीं, कोणूच म्हाका मदत करपाक येवंक ना. सो आतां हांव व्हिडियो काडून तुमच्या सगळ्यांच्या मदताक येता. हांव तुमकां दिसता हांव सारको आहा जाल्यार तुमी म्हाका मदत करची. हांव फाटली 1995 ह्या सालांतल्यान म्हाजेर पुलीस अत्याचार करीत आसा. 95 सालांतल्यान. कशें तें तुमकां सांगता हांव. म्हाजो भाव आहा पळय बाबलो भास्कर गडकर, तो एक दिसा कोणाची कायनेटीक घेवन येयल्लो पर्वरीत. ते गॉड्स गिफ्ट म्हणून एक घर आसा पर्वरी, त्या घरांतली ती गाडी. म्हाका तेजो नंबर सारको याद ना, मे बी J03 2817 हो कितें आसलो दिसता तेजो नंबर. शुअर म्हाका याद ना. ब्लू कलराची ती कायनेटीक आसली. ती कायनेटीक तो घेवन म्हाज्या घरा कडेन, आमच्या घरा कडेन येयल्लो भाव म्हाजो, आनी तेणेन ती घरा कडेन दवरलेली हाडून. ती म्हाका खबर ना तेणेन ती कायनेटीक हाडलेली ती चोरयेची म्हणून. म्हाका खबर नासलें. तर आनी ताका म्हाज्या आवयन ताका बॉम्बेच्या बसीर धाडलो ताका. आनी म्हाज्या आवयन कितें सांगलें म्हाका, पर्वरी वचून भजी आनी सामोसा घेवन यो म्हणून. आनी म्हाका म्हणपाक लागली ती हें आहा पळय कायनेटीक आहा ती घे आनी वच म्हणून. तर हांवें ती कायनेटीक स्टार्ट मारली आनी हांव ती घेवन गेलो. आनी घेवन वयतकूच भजी घेतली हांवें. तितक्यान थोडे थंयसरले वाड्या वयले पर्वरीचे लोक येयले आनी तेंच्यांनी म्हाका घट धरलो. तेंच्यांनी म्हाका मारलोय बी तेन्ना. आनी म्हाका तेंच्यांनी पुलिसांक सोंपयलो. हांव तेन्ना SSCक आसलो. हांव बरो शिकतालो. हांव SSCक आसलो हांव तेन्ना. पुलिसांनी धरलो म्हाका आनी म्हाका 14 दीस तेंच्यांनी रिमांडाक थंयसर दवरलो पुलिशेन. हांव तेंकां सगळे फावटी सांगता तेंकां ती कायनेटीक हांवें हाडूंक ना, म्हाज्या भावान हाडलेली म्हणून. पुलीस कशेंच मानपाक तयार ना. तुवेंन धाडल्या करून म्हाका खूब तेंच्यांनी म्हाका धोपटिलो थंयसर खूब. तेज्या सान म्हाज्या तोंडांतल्यान इतकेच उतर भायर सरताले की ती कायनेटीक म्हाज्या भावान हाडलेली म्हणून. आनी तेणीच ती हाडलेली. सगळे वाडेकारांनी पलटणच्या वाडेकारांनी तेन्ना तें पळयल्लें सगळें. आनी हांव तर इनोसंट आसलो. म्हाका कांय खबर नासलें. म्हज्या आवयक लागून ती हांव एक स्कुटर घेवन गेलो थंयसर आनी हांव फोंडान पडलो थंयसर. तेज्या उपरांत हांवें तेंकां खूब सांगलें पुलिसांक की कायनेटीक हांवें हाडूंक ना, ती भावान हाडल्या म्हणून. तेंच्यांनी आयकोंक ना म्हाजें आनी म्हाजें नांव घातलें तेंच्यांनी केशीन. आनी तेंच्यांनी म्हाका कोर्टान प्रोड्यूस केलो आफ्टर 15 days. तेन्ना म्हाका खूब टॉर्चर केलो तेंच्यांनी. धाकटुलो आसलो हांव तेन्ना. 16 काय 17 वर्साचो हांव कितें आसलो हांव तेन्ना. तेज्या उपरांत म्हाजें लायफूच सगळ्यांनी चेंज करून उडयलें. म्हाजी आवय म्हाका आतां डावट मारता ती म्हाजी आवय न्हू म्हणून. खूब म्हाका तेणेन त्रास दिले त्या आवयन. म्हाज्या कडल्यान 7-8 वर्सां जेवण खाण रांदून घेताली घरान. खूब म्हाका टॉर्चर केलें. उठ्ठा बसता मारताली म्हाका आवय ही. घरान सगळें काम केलां हांवें तिजें. आयदनां धुलें हांवें तिजीं, कपडे धुल्ले आहा, घर साफ केल्लें आहा, गोरवांक उदक घातलेलें आहा हांवें. दीस रात कामूच करतालो हिजें हांव. खेळपाक दिवंक ना हेणी म्हाका, शिकपाक दिवंक ना ह्या आवयन म्हाका. म्हाका तें डावट मारता ती म्हाजी आवय न्हू म्हणून. आपल्या पेड्या जी आपलो दुसरो चेडो म्हाजो दुसरो भाव आहा तो बाबलो भास्कर गडकर, तेजी केस काडून तेणी म्हाजेर घालपाक लागले ह्या आवयन. आनी म्हाजें सगळें लायफूच पिड्ड्यार करून उडयलें सगळें आवयन. तेजे पण खूब केशी घातलेले आहा म्हाजेर पुलिसांनी, पर्वरीच्या पुलिसांनी. ब्लँक पेपराचेर तेंच्यांनी म्हाज्या कडल्यान सायनी मारून घेतलेले आहा. तेन्ना 3 पेपरांचेर म्हाजे तेंच्यांनी सायनी मारून घेतलेल्यो आसल्यो पुलिसांनी ब्लँक पेपराचेर. हांव नकळो तेंच्यांनी कितें बरयलां तें तेजेर. म्हाजें सगळें लायफूच तेंच्यांनी पिड्ड्यार करून उडयलां. म्हाका खंयसर रिस्पेक्ट ना, खंयसरूच म्हाका कांय वॅल्यू दिना लोक.
हें सांगपाचें कारण इतकेंच की म्हाज्या लायफान कांय बरें जायना. सगळ्याच कडेन लोक म्हाका सतयता, म्हाका लोक कामार धंद्यार म्हाका त्रास करता, काम करूंक दिना म्हाका. खंयसरूच हांव चडान चड 2 म्हयने नाजाल्यार 3 म्हयने हांव टिकता, तेच्या वयर म्हाका काम करूंकूय दिना हे लोक. पगारूय म्हाका सारके दिना हे लोक. म्हाजें पोटूय चलना सारकें. आतां म्हाका इतकेंच जाय की हे जे लोकांनी म्हाजेर केस घातल्या पळय, केशी घातल्या पळय ह्या पुलिसांनी, पर्वरच्या पुलिसांनी, हांवें कांय करिनासतना, हें बरोबर न्हू. हांव तसो आसूंक जाय. आनी सगळ्यो तेंच्यांनी म्हाजेर केशी घातल्या पळय त्यो सगळ्यो चोरयेच्यो केशी घातल्या. हांव चोर न्हू, हांवें कोणाचें कांय चोरूंक ना आसा. जायते लोकांक हांवें मारलेले आहा, हांव मानता. खूब लोकांक हांवें मारल्या. हांव बशीरूय आसलो, हांव पुजा बशीचेर आसलो. हांव सडयान चलताली ती बस, शिवोले सडयान, थंयसरूय हांव आसलो. खूब लोक म्हाज्या वांगडा येताले वयताले. खूब लोक गव्हर्मेंटान कामाक लागले, म्हाका वळखता. हांव म्हाज्या गाडयेर फ्री येताले, फ्री वयताले. खूब पुलिसूय आहा तितून, नेक्स्ट जनरेशनाचे पुलीस आहा तितून. म्हाका फोन व्हडले जाल्ले आहा. पणजेच्या बस स्टँडारूय हांव आसलो. म्हाका प्रसाद म्हणून खूब लोक थंयसर वळखता. पणजेच्या बस स्टँडार खूब लोकांक हांवें क्रिमिनल आहा पळय म्हाज्या वाटेक येता तेंकां हांवें खूब लोकांक मारलेले आहा थंयसर. हें जाल्लेंच आहा ना म्हणिना हांव, सगळें जाल्लें आहा, खरें तें हांव उलयतां. हांव पूण ह्यो केशी घालपाचे म्हाजेर ज्यो केशी घातल्या तेंच्यांनी पळय त्यो सगळ्यो फेक आहा केशी ह्यो. हांव तसो आसूंक जाय, म्हाजो कॅरेक्टर तसो ना. हांव चोर न्हू. चोरयेच्यो केशी घालून माम्हाका सगळ्या कडेन लज केल्ली आहा ह्या लोकांनी. आनी पलटणच्या लोकांनी म्हाजेर केशी घातलेली आसा कांय करिनासतना. तुमी चवकशी करिनात, मनीस कसो आहा तो पळयनात तुमी. शिकता त्या मनशान तुमी काडटात आनी केशींनी घालतात आनी ताका धोपटितात थंयसर. तेंचेर अत्याचार करता. म्हाजेर अत्याचार केला हेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन. म्हाका कितें प्लॅटफॉर्म दिवचे नात तुमी बरें काम करपाक. तें जाल्लें आहा. तेजे उपरांत म्हाज्या भयणीचो घोव आहा, तो येयलो हांगासर येयलो 97 98 तो येयलो हांगासर. तांकां लव जालो दोगांकूय. ताका हांवें धोपटिल्लो हांगासर. तो येता म्हणून हांगासर. ताका मारलेलो बरोच हांवें, रितेश बांदोडकर म्हणटा पळय ताका. तो रावता सायटार रावता तो. ताका भरपूर मारलेलो हांवें हांगासर. हांगा बॉलकावान बसलो त्या वयल्या म्हाजें घर आहा तेजो जागो, ते भाटकाराचो. आतां येत तो. तेंच्या बॉलकावान बसून हेंचो लव स्टार्ट आसतालो थंयसर तिसराक. तें म्हाका तें पळोवपाक सहन जावना म्हणून ताका हांवें थंय वचून थंयसर हांवें ताका परत बडयल्लो धरून तेन्ना. तर तेणीन तो बदलो घेतलो. तेणीन म्हाका आपणा वांगडा भोंवणयलो सगळ्या कडेन. तेणी सगळे केशी करून दवरल्या सगळ्याक. म्हाका खबर नासलें. तेजे केशींनी म्हाका इनवॉल्व केलो तेणीन. आनी म्हाजी वाटलान उडयली. म्हाका जेलीनूय घातलो तेणीन. 6 म्हयने थंय उरलो हांव म्हापशेची जेलीन. थंयसरूय म्हाजेर अत्याचार जाल्ले. थंयसर हांवें एका टॅररिस्टाकूय हांवें थंयसर मारलेलो बरोच धरून, अत्याचार करता म्हणून म्हाजेर. तेन्ना तो मान्युअल म्हणून पर्राचो एक हें आसलो, जेलर आसलो, सब जेलर तो तेन्ना. तेणेन म्हाजे कांजुदार मारलेलो तेजेर ताका मारला म्हणून हांव तेन्ना धाकटो भुरगो आसलो. तर इतको अत्याचार म्हाजेर हांव सहन करून रावलो अत्याचार हो. कोणाक लागून? म्हाज्या आवयक लागून. आवयन म्हाका एक केशींनी धुकल्ला जाणून बुजून. म्हाका शिकोंक दिवंक ना. मेन म्हणजे म्हाका शिकोंकूच दिवंक ना. कसलेंच म्हाका काम करपाक दिना ती आवय म्हाजी. म्हाका दिसता ही संवकार आवय म्हाजी आवय आसूंक शकना ही. तेन्नाच म्हाका हेणी दयेन मागीर म्हाजे तकलेर हात दवरूंक ना हे आवय. तेन्ना म्हाका हात लावपाक दिवंक ना आपल्या हाताक हेणी. पूण आपल्या पोटांतल्यान जल्म दिल्ली आवय आसता पळय, ते आपल्या भुरग्याक टच तरी करपाक दिता. तेन्नाच म्हाका हातान हात हो धरपाक दिवंक ना म्हाज्या आवयन आपलो. दीस रात उठता बसता मारता ही आवय. सगळें केलां हेज्या चेड्यान केलां, बाबल्यान केलां सगळें. लोकांच्या गाडयो पासून तेणें पयलीं चोरून हाडलेली आसा. आनी ते केशी काडून तुमी म्हाजेर घालतात सगळे जाण काडून. हे लोकूय हांगासरले पलटणचे आहा पळय ते बी पिशे जाल्यात सगळे लोक हांगासरले. तुमकां दिसना तुमकां कोण कितें करता पळय तें. हेजी चवकशी जावपाक जाय. हेजी चवकशी जावपाकूच जाय. हेजी चवकशी पुलिसांनी
इन्व्हेस्टिगेशन करिनासतना तुम्ही कशें म्हणून मनशांक बऱ्या मनशांक तुम्ही काडटात आनी शिकता तसल्या मनशांक काडून तुम्ही क्रिमिनल करतात. वचून हांव पुलीस स्टेशनान तांकां वचून सांगता तांकां सत्य सगळे फावटी तांकां वचून सत्य उलयता तांचे कडेन केन्नाच मानपाक तयार ना. कोण म्हाका पावोंक ना, एक मिडिया म्हाका पावोंक ना. तर आतां हो व्हिडियो काडटा हांव, मुद्दम काडटा हो व्हिडियो. तर म्हाका हे डाग घेवन मरपाक नाका, म्हाका हे डाग घेवन. म्हजे वाटेक लोक खूब येता. हांव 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 मानता म्हाजे वाटेक येयल्यार हांव मारताय बी खूब जाणांक. हांवें मुठी मारलेली आहा खूब जाणांचेर. गाडयांचेरूय मुठी मारता हांव वचून. म्हाका वचपाकूय दिना, गाडयो चलोवपाकूय दिनात तुमी. घरांतल्यान भायर सरता जाल्यार तुमी येता वयता आडये रावतात सगळ्या कडेन. तुमकां जालां कितें तुमकां? हांव ह्या पैठणचो काय भायलो हांव. म्हाज्या बापायचें नांव जावन आहा भास्कर बाबलो गडकर. म्हाज्या बापायची हिस्ट्री तुमकां खबर ना. म्हाज्या बापायची हिस्ट्री तुमकां सांगता हांव. हांव जेन्ना ल्हान आसलो पळय, सारकोच ल्हान आसलो, 7-8 वर्सां, जेन्ना म्हाजो बापूय म्हाका घेवन पणजेच्या हेडक्वॉर्टरान वयतालो म्हाका घेवन. पणजेच्या हेडक्वॉर्टर आहा, पुलीस हेडक्वॉर्टर आहा पळय, थंयसर घेवन वयतालो. तांकां दाखयतालो वयले म्हजो चेडो, आपलो चेडो म्हणून. तर बेश्टो दाखयनासलो. म्हज्या बापायची हिस्ट्री आसली ती तुमकां आयज हांव सांगता. म्हाका बापायन केन्नाच कोणाक सांगूं नाका म्हणून सांगलेली ही हिस्ट्री आपली. म्हजो बापूय मरून आतां 12-13 वर्सां वयर जाल्ली आहा. म्हाका हें सगळें सांगचें पडटा, कित्याक म्हाजेर अत्याचार जायत आहा दिसान दीस आनी हांव रावंक शकना. पणजे जे हेडक्वॉर्टर आसा पळय, थंयसर भितूर 1-2 रूम बंद आहात. थंयसर भितूर 1-2 रूम बंद आहात थंयसर. थंय व्हरून म्हाका बापूय म्हाजो ल्हान आसतना बसयतालो, सायकलीन व्हरतालो भितूर, थंय व्हरून बसयतालो. कित्याक बसयतालो तें तुमकां सांगता हांव. म्हाजो बापूय कलरी पट्टू म्हणून जाणा आसलो. फायटींग स्कील ती लाठी काडी चलोवपाक जाणा आसलो. म्हाज्या बापायचे हात फातरा भशेन आसले सारके. आख्या गोंयान म्हाज्या बापायक लोक भियातालो पयलीं. बेश्टे भियानासले. लोक पुलीस सांगताले म्हणून तो करतालो. त्या पुलिसांचे हांव धुतलो सारकें धरून हेडक्वॉर्टराचें. वचून थंयसर हांव तेंचे लॉज काडटलो पळय नाल्यार वचून. तुमी म्हाजी वाट कशी लायल्यात? तुमी म्हाज्या बापाय कडल्यान हेल्प घेताल्यात. म्हाज्या बापायचें नांव भास्कर बाबलो गडकर. म्हाज्या बापायक आख्खो लोक भियातालो. वाळपयचें पोत ते काणकोणचें पोत. म्हाज्या बापायक लोक भियातालो. बेश्टे भियानासले. ताका पुलिसांचो साथ आसलो तेन्ना. आनी तो मेन म्हणजे तो कलरी पट्टू, तो कराटे म्हणटा पळय आतांची, ती तेन्ना कलरी म्हणटाली तांकां, कलरी म्हणून. तो जाणा आसलो. म्हाका म्हाज्या आवयन शिकपाक दिवंक ना ती कलरी. आनी खूब पयला म्हाज्या बापायक. एक तो पाडेली, तो माडार चडटालो. पाडेली 15-20 माड अशेंच हें करतालो, खाली करतालो तो. व्हडलो स्विमर तो म्हाजो बापूय. 10-15 मिनटां उदकान रावतालो. हांवें खंयच्याच मनशाक इतको उदकान रावता भितर बुडोवन पळय तो पळोवंक ना हांवें. भंय दिसतालो एक दीस म्हाजो बापूय मेलो काय की तो आहा तेच म्हाका कळनासलें. उदकान भितर रावतालो. म्हणजे इतको तो ट्रेंड आसलो सारको. म्हाज्या बापायची हेल्प घेवन ह्या पुलिसांनी व्हडल्या क्रिमिनलांक मारलेले आहा. हाडूनय दिल्ले आहा तांकां पणजे हेडक्वॉर्टरान. हेडक्वॉर्टरान पोनाक प्रिजन आसा. तेंचे टनल्स आसा खंय गेल्यार ती म्हाका सांगलेली आहा म्हाज्या बापायन. बेश्टेच सांगलें. म्हाजो बापूय पोनाकसून सगळ्याक गेल्लो आहा थंयसर. तुमची हिस्ट्री म्हाका सांगूंक जाय तुमी. तुमकां हांव सगळें वचून सत्य सांगता. तुमकां खरें दिसना तुमकां मेळपाक दिनात तुमी म्हाका DGPक. कितकी फाटली 25 वर्सां जालीं हांव ताका मेळोंक सोदता DGP. तुमी म्हाका मेळपाक दिनात. सकयले आहात ते बसल्यात ते. तुमी कितें समजतात तुमी? हेची चवकशी जावंक जाय. ताका लागून व्हिडियो काडटा हांव. म्हाज्या बापायची हेल्प तुमी घेतल्यात पुलिसांनी. आनी तुमी सगळ्यांनी प्लॅन करून तेज्याच चेड्याक तुमी पोरवडच्या पुलिसां कडल्यान तुमी तेजेर केशी घालतात. तुमी तुमचें चलना कितें? तुमचें नाटकां चल्ल्या तुमची. म्हाजो बापूय सायकल मेकॅनीक येदो व्हडलो. पणजे शांतीनेस तो संतोष बोरकर हॉटेल आहा पळय थंयसर तो 50 मोर दॅन 50 इयर्स तो वयर बसलो. तो थंयसर 60 वर्सां वयर म्हणूं शकताय ती. पणजे तो सगळ्यान पयलो सायकल मेकॅनीक. सगळ्यान व्हडलो सायकल मेकॅनीक तो. पणजे नॅशनल थिएटरा कडेचे सायकल मेकॅनीक आहा पळय ते म्हाज्या बापाय कडल्यान शिकलेले आहा पयलीं.
हे तेंचे भुरगे थंय बसून सायकली करतात. हांवूय थंयसर सायकलींचें काम करतालो म्हाज्या बापाय वांगडा बसून. तुमी पणजेचे शांतीनेश्वर जे लोक आहा पळय ते म्हाका वळखता आसतले खूब लोक, कित्याक हांवें थंयसर खूब वर्सां थंयसर हांवें काम केल्लें आहा. म्हाज्या बापाय वांगडा बसतालो हांव. स्कुलाचे 2 म्हयने 2 म्हयने गावताले हॉलिडे. पयलीं स्कुलांचे 2 म्हयने आमकां हॉलिडे गावताले तेन्ना हांव थंय वचून बसतालो म्हाज्या बापाय वांगडा काम करतालो थंयसर. हांव हार्डवर्कर, हांवूय हार्डवर्क करपाक जाणा. म्हाका म्हाज्या बापायन हार्डवर्क करपाक शिकयला. तर हांव तुमच्या फुड्यान कित्याक लागून येयलां? हांव कित्याक लागून म्हाजेर अत्याचार जाल्ले हांवें सगळें फ्युचर हेंच्यांनी पिड्ड्यार करून उडयला ह्या पुलिसांनी, पोरवरच्या पुलिसांनी. थंय कोणाच्या सांगण्यान जालां हांव नको. म्हाका तुमी एक लेवल दिवपाक शकना, एक बरो इक्वेलिटी म्हाका दिवपाक तर तुमी शेकात नात तुमी. लायफ पिड्ड्यार करून तुमकां गावलें कितें? हांव तसो आसूंक जाय न्हू. मागीर असले फेक केसी घालून तुमकां वसोंक जाय थंय. हांव पणजेच्या पुलिसांकूय विचारता, हेडक्वॉर्टरांतले, तुमकां म्हाजो बापूय इतकी वर्सां थंयसर पावोन तुमी कितें केल्यात? तुमी पळोवंक जाय आसलें. म्हाज्या बापायचेर तुमी लक्ष दवरल्यात. कामां करून घेतल्यात तुमी. जाणटो जाले की तांकां खोंटो मारून तुमी धांवता तशें जालें न्हू तें. यंग आसलो तेन्ना, हांगाचो आसलो तेन्ना तुमी तेजे कडल्यान कामां करून घेतले, सगळे करून घेतल्यात तुमी. हांगा सड्यार म्हाजो बापूय बायणां सड्यार ते सायडीन म्हाज्या बापायन सगळें हालयल्लें आहा तें बायणां. क्रिमिनल खंयसरूय लिपो क्रिमिनल, पुलीस ताका सांगताले अमको क्रिमिनल गांवाना म्हणून. बायणां आसतालो. नाजाल्यार ते मोपा एअरपोर्ट जाला पळय ते पयलींचे तें अड्डे, ते पयलींचे मोपा एअरपोर्ट पयलींचो अड्डो. हांव सांगता कित्याक हांव थंय पावल्लो आहा ल्हान आसतना म्हाज्या बापाय वांगडा, म्हणून हांव तुमकां सांगता हें सगळें. म्हाज्या बापायन म्हाका दाखयला हो संवसार केन्ना, ल्हान आसतना दाखयल्लो म्हाका हो संवसार. बायणां केन्ना प्रोस्टिट्यूशन आसलें, प्रोस्टिट्यूशन थंय वचून म्हाज्या बापायन लोकांक मारलेले आहा. थंयसर बेश्टें मारूंक ना, असो क्रिमिनलांक हाडटालो वचून थंयच्यान धरून. म्हाजो बापूय लोकांनी गुंडा म्हटलो, थोड्यांनी चोर म्हटलो. म्हणजे तो मनीस तो जायना. फ्युचर हे चेंज जाला, कोणाक लागून फ्युचर चेंज जाला? ह्या पुलिसांनी हेतून इन्क्वायरी करूंक जाय. हेतून म्हाज्या बापायच्या रिणान आहात तुमी लोक. शेतकरी म्हाजो बापूय येदो व्हडलो, चारीय सायडीन म्हाज्या बापायन लोकांची शेतां नांगरयल्या. पांयां पडून तुमी लोक लोकांनी म्हाज्या बापाय कडल्यान शेतां नांगरून घेतल्या. हे तुमी विसरो नाका. रीण फारीक करचें पडटा म्हणून तुमी अशें करतात, मनशांची हालत करतात तुमी. पोरवोरच्या पुलिसांक म्हणटा, पोरवोरच्याय पुलिसान हांव विचारता हें तुमी हें जें कितें केलां पळय, म्हाजें लायफ पिड्ड्यार केलां पळय, तुमी कोणाच्या सांगण्यान केलां पळय, तुमी सारकें करताल्यात हें सगळें. हांव तसो आसा तसो हांव तुमकां चोर कसो दिसता? हांव तुमकां केशी घालून थेयल्या. 95 सालांतल्यान तुमी केशी घालता. कितके चोरयेचे केशी घातल्यात तुमी म्हाजेर? तेपींच्यो केशी घातल्यात तुमी म्हाजेर. स्कुटरींची केशी घातल्यात तुमी म्हाजेर. तुमकां कितें आयतो गावला? म्हणजे बापायची प्रॉपर्टी हांव, म्हाजो बापूय तुमकां पावला पणजेच्या हेडक्वॉर्टरांक. तुमी चवकशी करपाची हेजी. तुमकां CBIक हांवें लेटर केलें, आमचो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ताका लेटर केल्लें हांवें. तुमचें चलना कितें? तुमची नाटकां चल्ल्या तुमची. प्रेसिडेंट ऑफ इंडियाक हांवें लेटर केलें. ते लेटर येयले हांगासर वयर पर्वरी. तो म्हाका हो आमचो अविनाश कार्पे आहा तो म्हाका आपयता फोन मारून. हें कितें केलां तुवें काय म्हणटा? तूं म्हाका इन्सल्ट करता खंय हाडून. बरोवपाचें ना मनशान, खरें कितें आहा तें सांगपाचें ना. CBIक लेटर केलें, तूं म्हाका थंय गाळयो घालताय. तूं फाटीं एक 4 दिसां पयलीं हांव थंय येयल्लो तेन्ना तुका रायट दिला कॉमन मॅन तुज्या हेल्पाक, तुज्या कडेन हेल्प मागूंक येयत जाल्यार तूं गाळयो सोंवताय मनशांक. तुका ऑथॉरिटी दिल्या पणजेच्या हेडक्वॉर्टरान दुसऱ्यांक गाळयो सोंवपाक. तुका वयल्यान हांवें सत्य तें सांगलां. सत्य उलोवपाचें ना मनशांनी. उठ्ठा सुद्दां केशी घालतात तुमी मनशांचेर. तुमी कोण मनीस? तुमी का जनावरां रे तुमी?
हें इसरो नाका. तुजे हेजेर बसलाय पळय ते कदेली, ते कदेलीचेर हें घातल्या पळय, पोंदाक टायल्स घातल्या पळय, ते हांवें म्हाज्या ट्रकान थंय हाडून घातलेले आहा. हें इसरो नाका हितून. बसलाय वयर आनी म्हाका गाळी सोंवताय. तुमचे पुलीस स्टेशन बेश्टें जालें. तें पुलीस स्टेशन टायल्स कोणी घातल्या थंयसर हाडून? हांवें घातल्या थंयसर टायल्स हाडून. ते तुम्ही मनशांक वळखनात तुमी. म्हाका एक बॅच काडपाक दिनात तुमी. नाचयतात म्हाका थंयसर. तुमी ऑनलायन केल्यार तुमी पयशे 200 म्हाजे वयता. म्हाका थंयसर कामाक तुमी टिकपाक दिनात तुमी. कसले तुमी मनीस रे. लोकांचे लायफ पिड्ड्यार करता आसले तुमी. हांव तसो आसोंक जाय बाबा. लायफ पिड्ड्यार करून उडयल्यात तुमी. आख्खे पैठणचे लोक म्हाज्या कडेन कोण उलयना हांगासर. लायफ पिड्ड्यार करून ठेयल्यात म्हाजे. तुमकां अधिकार ना असलें नाका जाल्लें करपाक. पणजेच्या हेडक्वॉर्टराकूय हांव सांगता. हांव पणजेच्या हेडक्वॉर्टरांतलो DGP आहा आलोक कुमार, तेज्या सांगता हांव. तुवें येतली हेजी इन्क्वायरी करची. म्हाजो बापायचें नांव भास्कर बाबलो गडकर. म्हाज्या बापायन हें सिक्रेट म्हाका सांगलेलें आनी कोणाक सांगूं नाका म्हणून सांगलेलें. इवन तेणी म्हाका म्हाज्या बापायन सांगलेलें म्हाका म्हाजें नांव भास्कर. तूं गव्हर्नराक पासून आपलें नांव घेवचें, तूं गव्हर्नर पावतलो म्हणून म्हाका ल्हान आसतना सांगलें. तेन्ना हांव 7-8 वर्साचो आसलो. मेळपाक दिनात तुमी म्हाका मनशांक. तुमी कितें लिपयल्यात तुमी म्हाजे बापायचें सगळें. पणजेच्या हेडक्वॉर्टरान 2 रूम आहा थंयसर, ते अजुनूय बंद आहात थंयसर. तेन्ना ते उगडे आसले. तुमी पुलीस बसताले पयलीं भितूर. म्हाका म्हाजो बापूय ल्हान आसतना थंय व्हरून बसयतालो. बेश्टो व्हरून बसयतालो. तुमी हेजी इन्क्वायरी करतल्यात तुमी. आनी हो व्हिडिओ तर मिडियाक गावता जाल्यार तुमी बी इन्क्वायरी करतल्यात मिडियाकूय सांगता हांव. तुमी चवकशी करतल्या हेजी. म्हाजें लायफ पिड्ड्यार केल्यात पळय तुमी सारकें करून दितल्यात तुमी हें सगळें. तुमकां कांय अधिकार ना दुसऱ्यांचें लायफ पिड्ड्यार करपाक. हांव तसो आसोंक जाय बाबा. आतां हांवें खूब जाणांक मारल्या. हांव मानता हांवें खूब जाणांक मारल्या. ते केशी घातलेले म्हाका कांय हें दिसचें ना आसलें, वायट दिसचें ना आसलें. तुमी येतात वाटेक मनशाक चलपाक दिनात तुमी. मनीस मारचो ना. हांव कोणाच्या वाटेक वचना. हांव केन्नाच कोणाच्या वाटेक वयचो ना. हांव केन्नाच. तुमी म्हाज्या वाटेक येता म्हाका चलपाक दिनात. मनशांक कोण थुकतात तुमी मनशांक. हय पणजेच्या हेडक्वॉर्टरान पुलीस आहा ते बी म्हाज्या वांगडा व्हडले जाल्या ते पुलीस. बशीर म्हाज्या वांगडा काम करून हे येताले वयताले ते. हांव बशीर आसलो तेन्ना काम करतालो पणजेचे बशीरूय आसलो. म्हाका अशें काम करपाक नाका आसलें. ह्या आवयन म्हाका फोर्सान थंयसर बशींचेर काम करपाक लायलें थंयसर व्हरोन. बशींचेर काम करपाक उरलो. म्हाजें सगळें रिस्पेक्ट तेणी उडयलो ह्या आवयन. ही आवय म्हाजी आसची ना. ही आवय हेजी आवयचीय पयलीं चवकशी करतल्यात तुमी म्हाज्या.